हांव पातकी, सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणींनो, म्हजो गुन्यांव उचारून सांगतां. मनान चिंतून, तोंडांत उचारून, वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच आंकवार मरियेक, सगल्या देवदुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणींनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थून मागतां.